smur as vortu luita, ta cera ai sognit moga te. Kurmi smur as vortu luita, ta cera ai sognit moga te. Pozola nus var surgito, am todiu am te paguita. Somestak laki apoita, apna te boti zumoita. Kurmi smur as vortu luita, ta cera ai sognit moga te. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमयाचे जो ख्रिस्ताची कृपा बापाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वोट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. मगाड बाबा बरनो आयज आम्ही आमच्या मादोन प्रांतांत गोंयान दमा हातून आमी जेजूचे वळखीचो दीस मनयता. डायसिजन कॅथेकॅथिकल डे आनी कॅथेकॅथिकल सेंटरान आमी केन्नाय भितर सरल्यांव जाल्यार थंय तांचो ब्रीद आसा मोठो आसा, लेट जीजस बी फॉर्म्ड इन यू. जेजू तुजे सोवें आकारून येवं दी. दोतोरीचो शेवट म्हणल्यार होच जेजू आमच्या सोवें आकारून येवन ह्या चिजूक आमी आमचो करून ह्या चिजूक आनी आमचो भावार्थ आमी खोलावूंक, भावार्थ आमी जियेवूंक, भावार्थ आमी समरंभूंक आनी भावार्थ आमी पद घटूंक हें तेणें आयच्या मिसांत आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. आनी जायती पावट आमचो भावार्थ पूर्णपणे आमी जियेवंक ना, भावार्थ आमी खोलावूंक उपाय आसले ते आमी घेवंक ना, आनी ताका लागून भावार्थाचे परगटणार आमी जावंक ना. अडकून घेवन आमची चूक तेवन एकामेकां लागीं बक्षणें मागुया. सगळ्या आमच्या पातकांचे बक्षणे मागून म्हणया. हांव पातकी सर्पदेवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बडीन म्हजो गुन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें चडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यून ती सदांचा कुवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बडीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती त्याच्या इश्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर्पदेवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोमया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमया देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलास तूं पवित्र एकलास तूं ईश्वर एकलास तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया.
बापा तुझे असा सगलो आमचो विश्वास तुझे कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुझ्या गोपांत आमकां बाडगून दवर हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव वरवी तो खरो देव तुजे सवयी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेतारात वर चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सगली बसया चितान देवाचें उतर आयकुया. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक अजे न्हय, आनी ताचे दीस कश्टवलोल्या वावराड्याच्या कशे न्हय. गुलाम सावलेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचे चिंता, तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फाव जाले आनी दुखी कोंती भायर म्हाका आनीक कांयच ना. आंतुरणार पडून हांव चिंता केदना दीस उदेतलो, पूण रात सोरोन सोरोना, सकाळ जायसर हांव सगलोच तोलमोळटा. विणप्याचे सुतां गाडये परस म्हजे दीस वेगी धांवले आनी बोरवांचो दवरिनासतना ते सोरले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केदनाच खुशालकाय पोलवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचें उतोरें, देवाचें वडोपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक वाकारनात फापसोली कालजां तो नव्यान बुरी करता. सगली म्हणुया, सर्वेस्पराक वाकारनात फापसोली कालजां तो नव्यान बुरी करता. सर्वेस्पराक वाकारनात तो भोव बरो, ताच्या मानाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ, ताका आमी वाकाणूंक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता, इज्रायलाच्या परदेश्यांक तोच परतून हाडटा. जबाब, सर्वेस्पराक वाकाणात फापसोली कालजां तो नव्यान बरी करता. फापसोली कालजां तो नव्यान बरी करता, तांचे गाय बांदून तो पिकयता. नखेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला, दोर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब, सर्वेस्पराक वाकाणात फापसोली कालजां तो नव्यान बरी करता. तोर आनी बोलिश्ट आमचो सर्वेस्पूर, ताचे जानवायेक मीतमेर ना. कालत्यांक सर्वेस्पूर उंच काडटा, नोश्ट्यांक तोच जमनीर शेवतिता. जबाब, सर्वेस्पराक वाकाणात फापसोली कालजां तो नव्यान बरी करता. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, शुभवर्तमान परगोच्चें काम म्हळ्यार म्हाका वोडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगोट करिना जाल्यार म्हजी कोटा. म्हजे खुशयेन हें काम हांव कोत्ता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे खुशी विणी हो कारभार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभवर्तमान म्हाका दिता तें हक सोडून हांव तें फुकट परगोडटा, तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां संबंदी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालां. उसुक्तांत जोडून घेवन उसुक्तां बरोबर हांवूय उसुक्त जालां. थोड्यांक पूण कशीय भाशेन तारून जोडून घेवन हांव सगल्यांक सगोट जालां. शुभवर्तमानांत
माका वांटो मेळूं शुभवर्तमाना खातीर हें सोगलें हांव कोत्ता। देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार उदकार Sorbes por azul, sorbes por azul, sorbes por azul, sorbes por azul, sorbes por azul. Tane amcho pida rog kadlo, ani amcho boliko apna cher gitlyo. Sorbes por azul, sorbes por azul, sorbes por azul, sorbes por azul, sorbes por azul. Sorbes por tumchi sovyasu, tumche sovyasu. Matku parvani, Jesu Kristachi shubartaman. महिमा तुका सोमिया देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुआवा सांगाती चिजू सामको शिमाव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो। शिमावाची सासू जोरान अंतरुणार पडलोली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली। तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली। सांज जातकच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगल्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सरशीं हाडली। ताच्या दारार नगरभर लोक जमून खेट जाली आनी जिन्सां भासांच्या खूब बोलीकारांक ताणें बरी केली। जायते देंवचारूय काडले तरी आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो। चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो। शिमाव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदून गेले आनी ताका सोदून काडटकच ताणें म्हणलें सगलो लोक तुका रावता। ताणें तांकां सांगलें दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नोकरांनी वचुया कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय। ह्याच पासत हांव आयलां आनी आख्ख्या गालिलियांत भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन कोत्तालो आनी देंवचार काडटालो। चिजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता। मगाड बाबा भयणो आयज आमच्या धर्म प्रांतांत दोतोनीचो दीस आमी मनयता केते केते कल्डे आनी ह्याच निमतान वलांचो नियाड आज आमी फुडें वाडटा। जपानाक एक इंग्लीश टिचर जाय आसलो। अमेरिकाक इंटरव्यू जालो। इंटरव्यू जाल्या उपरांत एका तरणाट्याक विचून काडलो। ताची इंग्लीश बरी आसली बरी वागणूक बरी आसली ताका विचून काडलो। पूण विचून काडल्या उपरांत ताका थोडी शिटकावणी दिली ताका थोडी बूद दिली। ताका सांगलें पळय तूं जपानाक वेताय कित्याक वेताय तें तुज्या मनान घोट आसचें। तूं थंय फकत लँग्वेज इंग्लीश तांकां शिकोवंक वेताय आनी हाका लागून तुवें तुज्या धर्मा विशीं जेजू विशीं चड उलोवंक फावना। कित्याक इंटरव्यू जाताना जायते पट तो जेजूची खबर सांगतालो। तूं थंय वेताय जाल्यार तुजी लँग्वेज इंग्लीश शिकोवंक वेताय तुजो धर्म परगटूंक वचनाय। थिंगा बुद्धिस्ट आसात ते वेरी सेन्सिटीव आनी ताका लागून तुजो वावर कोत्ताना जतनायेन कर बरे भाशेन कर सांगलां तें मतीन धर। आनी ताणें तें मानून घेतलें आनी जपानाचे वाटेक लागलो। एक टिचर कसो हांव पूण कितें कोत्तलो
ताचे धन आनी मोन ताचेर आसले आनी ताणेंच वाटेक आसतना ताणें थोडे आपणाकूच निचोव घेतले. आपणाच विशीं ताणें म्हणलें हांव कितें कोत्तलो. होय ताणें म्हणलें हांव वेळार कामाक वेतलो. म्हजो लॅसन जो शिकोवपाचो आसा सदांच हांव प्रिपेर कोत्तलो आनी दुसऱ्यांक समजता ते भाशेन शिकोवंक वावुरतलो. असोक्तांक वीक स्टुडंट्सां तांकां हांव इल्लो चड वेळ दितलो. तांकां वेळ दिवंक ट्युशन दिवचें पडलें जाल्यार गरीब आसत जाल्यार तांकां आदार जाय जाल्यार हांव म्हजो एक्स्ट्रा टायम दिवंक फाटीं सरचो ना. पूण म्हजें मिशन म्हणल्यार जी भास लँग्वेज त्या इस्कॉलान हांव शिकोवंक वेता ताणें ती बरे भाशेन शिकची आनी ह्या उदेशी इस्कॉल बरें जावचें इस्कॉल वयर सरचें. आनी तशेंच ताणें केलें. फ्रॉम डे वन वेळार कामाक वचप, आपलो लॅसन बरे भाशेन तयार करप, होय असोक्त आसा तांकां सोदून काडप, तांकां इल्लो सुबेज वेळ जाय वेळ दिवप, आनी हें सगलें बरे भाशेन समजिकायेन सोसनिकायेन तो भुरग्यां सुबे वागून कोत्तालो. विदीन 6 मंथ्स देर वर लॉट ऑफ चेंज इन दीस स्कूल. 6 म्हयन्या भितर अंतरदृश्टी पडली. होय आनी थोडे भुरगे एकठांय जाले आनी ह्या टिचरीशी आयले आनी ताणें टिचरी कशें म्हणलें. स वी वूड लायक टू बी लायक यू. आमी तुजे भाशेन जावंक सोदता. सांगशी आमकां वॉट इज द सिक्रेट ऑफ युअर लायफ. तुज्या जिविताचे कितें भाशेन हें सिक्रेट कितें. आमी तुका पळयता तूं आयिल्ल्याक सदांच तूं खुशाल. सगल्यांक आमकां बरे भाशेन शिकयताय. असोक्तांक तूं वेळ दिताय. आनी ह्या उदेशी आमकां तूं आमचोच जर तूं अमेरिका सांग जाल्यार आमचोच कसो दिसताय. वॉट इज द सिक्रेट ऑफ युअर लायफ. आनी तेन्ना ह्या भुरग्यांक जे ताचेशी आयिल्ले ताणें अशें म्हणलें. यू वूड लायक टू नो द सिक्रेट ऑफ माय लायफ. आर यू इंट्रस्टेड इन नोईंग सिक्रेट ऑफ माय लायफ. ताणें म्हणलें आनी येस म्हूण जावप मी उत्तर. ताणें म्हणलें सिक्रेट ऑफ माय लायफ इज नो वन एल्स बट पर्सन ऑफ जिजस क्रायस्ट. म्हज्या जिविताचो कितें भाशेन म्हजो गुरू म्हजो टिचर म्हजो दोनी एकलोच जेजू क्रिस्त. आनी ते म्हणूंक लागले हो जेजू क्रिस्त कोण. कॅन यू टॅल अस समथींग अबावट दीस पर्सन. आनी ताणें मागीर तांकां खुशी आसा देखून ताणें मागलां देखून जेजूची खबर तांकां सांगली. जेजू तांकां परगटलो. तांकां जाय देखून तांची खोशी देखून हें घडूंक पावलें. कित्याक ताणें आपली जबाबदारी आपलो बेस वडकून घेतलो. जाता ते पासून आपली जबाबदारी बरे भशेन पाडली आनी तो आपुणूच देख जालो. आपुणूच कितें भाशेन देखींतल्यान परगटना जालो. आनी ताका लागून दुसऱ्यांक ताची देख घेवन ताचे वरशी जेजूची देख घेवंक आनी जेजूची शिकोवण घेवंक ताका सोयीक मेळ्ळो. आनी ताका सोयीक मेळ्ळो जें कितें आडवाडलोलें करूं नाका म्हणलोलें ताणें मागतोच ताचीच खबर दुसऱ्यांक दिवंक जेजू खातीर जेजूचो परगटना जावं. म्हाका बाबा बरी न्हू आयज आमी डायसिजन कॅथेकॅथिकल डे जेजूचो वळखीचो दीस आमी समारंभता. आनी हांव सुरवेक उग्रास कोत्तालो थंय तांचो कॅथेकॅथिकल डे ब्रीथ आसा. तांचो कॅथेकॅथिकल सेंटर ओल्ड गोवा आसा थंय. लॅट जीजस बी फॉर्म्ड इन यू. जेजू तुजे सवें आकारून येवं दी. लॅट जीजस बी फॉर्म्ड इन यू. जेजू तुजे सवें आकारून येवं दी. खंय म्हाका बाबा भयणो दोतोनी उदेशी पवित्र सभेचे शिकोवणे उदेशी देवाच्या उतरांतल्यान जेजू आमच्या जिवितांत आकारून येता. होय दोतोनचो मुखी वाव होच जावन आसा. आमच्या जिवितांत जेजू आकारून येवन आमचें जिवीत जेजूचे शिकोवणेचेर मानून हाडूं. आनी हाका लागून आयची वाचपां आमकां होच संदेश दितात. उड आसा जर तुमकां गेल्ल्या आयतारा कोण आयिल्लीं जाल्यार गेल्ल्या आयतारा मिसाक ओ टिवीचेर पळयलां जाल्यार युट्यूबाचेर गेल्ल्या आयतारा आमी हें 21 वर्तमान पूण 4 जाणांनी तें बरयलां. आनी कित्याक लागून बरयलां वॉट इज द सिक्रेट ऑफ इच ऑथर ताची खबर आमी केल्ली. आयज हांव फकत मार्कूचे शुभर्णाची खबर सांगता. की पॅसेज गेल्ल्या आयतारा तुमी तें शुभवर्तमान आयकल्लें जाल्यार अशें आमकां गेल्ल्या आयताराक मेळ्ळेलें. ह्यो थोड्योच वडी तुमकां वाचना. मेळो आत्मो बसुल्लो एक मनीस त्या वेळार तांच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बॉब मारली म्हणून नाजरेचे जेजू आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा. नाजरेचे जेजू आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा.
आमचो भस्म करूं काय लाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणो देवाचो भक्त. सैतान देंवचार बसुल्लो मनीस जेजू लागीं उलयता, विचारता, नांव घेवन विचारता, जिजस ऑफ नॅझरेथ, नाजाराचे जेजू, तो जाणा जेजू खंयचो खंयतान आयला. हय, तुका आमचे कडेन कसलें काम आसा? दुसरो प्रश्नाचो, आमचो भस्म करूं काय लाय कितें? हॅव यू कम टू डिस्ट्रॉय अस? तूं कोण तो हांव जाणो देवाचो भक्त. यू आर द गॉड्स होली वन म्हणटकूच सैतान बसलो मनीस जेजू खंयचो वळखता, तो देवाचो भक्त म्हूण जाणा. आनी ताच्या प्रश्नानूच जावप, तूं आमचो भस्म करूं काय लाय कितें? आमी ह्या दिसांनी देवाचें उतर आयकलां. जुवांवांक कैदी केल्या उपरांत जेजू उठलो आनी आपलो वावर सुरू केलो. ताणें म्हणलें, काड बोल्लो, देवाच्या रास लागीं पावलां, जिवीत बदलात, भावार्थान शुभ वर्तमान मानून घेयात. काड बोल्लो, देवाच्या रास लागीं पावलां, होय जिवीत बदलात, भावार्थान शुभ वर्तमान मानून घेयात. आनी ह्या उदेशी जेजू दाखोवंक आयिल्लो की आपूण आयलां जाल्यार देवाचें राज स्थापूंक आयलां. आनी देवाचें राज स्थापतना सैतानाच्या राज्याचो भस्म करूंक आयलां. तूं कित्याक आयलाय? आमकां आमचो भस्म करूंक बी आयलाय कितें? हेंच मार्कू आपल्या आख्या शिवर्तमान दाखोवन दिता की जेजू आयला जाल्यार देवाचें राज स्थापूंक आयला, तो आयला जाल्यार सैतानाचें राज काबार करूंक आयला, ताचो भस्म करूंक आयला. हें चिंतून केलें आख्या आपल्या जिवितान. ताका लागून मार्कूचें शिवर्तमान आमकां कितले फावटी उलोवन म्हणटा, सैतानाची खबर कोत्तली, डॅवलाची खबर कोत्तले, बेलजिबलाची खबर कोत्तलो, जायते जाण सेनाबाग म्हणल्यार जायते जाण आमी आसा लिजन ऑफ डॅवल, ताची खबर कोत्तलो. ह्या उदेशीन जायते पाट वेडा वेडार सैतानाक वगो कोत्तलो, सैतानाक बंद कोत्तलो, सैतानाक नाटक कोत्तलो जेजू. आनी ह्या उदेशी देवाच्या स्थापतलो जेजू म्हूण कळून येता. आयज पासून आमकां तेंच कळून आयलां. होय, ताणें तांकां बोबाट केली, जायते देंवसार ताणें काडले. होय, आनी देंवसार काडटना तांकां उलोवंक ताणें दिवंक ना. हय, म्हाका बाबा बडिनो जेजू आयलो जाल्यार देवाचें राज स्थापूंक, आनी देवाचें राज आयच्या काळार स्थापूंक जबाबदारी आमची सगल्यांची. हाच्या पयल्या वाचपान आमी पळयलां, भियेतलो मनीस, भरवासो नासलेलो मनीस कसो, जोबाची खबर आयकल्या. जोब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक वजेनूय, आनी ताचे दीस कश्टवतल्या वावराचे कशें न्हय, गुलाम सावडे काशेता आनी वावराडी आपलो दिसवडाचे चिंता, तशेंच म्हाका रिकामी म्हयने फावो जाले आनी दुखीन खोतीन दुखी खोती भायर म्हाका आनी कांयच मेळ्ळें ना. म्हाका मेळ्ळी दूख, म्हाका मेळ्ळे कांटे, म्हाका मेळ्ळे कश्ट. आनी शेवटाक तो म्हणटा, म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पळोवचे ना म्हूण उगडासत. इतलो निराशेपणान भरलेलो की म्हजे दोळे आनी खुशालकाय पडचे ना, म्हज्या जिवितांत खुशालकाय इज नॉट पार्ट ऑफ माय लायफ. हॅपिनस म्हणटा तें म्हजें न्हय, तें चलून वेलां कशें. म्हज्या जिवितांत कांटे, दूख, कस, वडवडे, हें निराशेपण ताका आयलां. म्हणटरी आसतना मागीर आमी पळयतल्या बरवासो दत्तलो मनीस, ताका लागून जा बाबायचो जाला. हय, सर्वीस पदाक वाखाणांत फाफसलोली काडचां तो नव्यान बरी कोत्ता. हय, म्हाका बाबा म्हणून जायते पण आमची काळजां फाफसतात, दुखी कुश्टांक सापडटा आमी, जायते पण निराशेपण येता, जायते पण हें सगळें कित्याक, म्हाकाच कित्याक? दुसरो मनीस अदी खुशाल आसा, बरे भाशेन जियेता, तांच्या जिवितांत हांसो आसा, म्हज्या जिवितांत हांसो ना, काळोकूच जाला. म्हजें जिवीत एक काळोकी लांब रात कशी जाल्या, कित्याक? जेवा भाशेन आमी म्हणूंक शकता. पूण जबाब आमकां क्रीत भाशेन घोटाय दिता. सर्वीस पदक वाखाणांत फाफसलोली काळजां तो नव्यान बरी कोत्ता. आमी फाफसल्यांव कश्टवतांव जाल्यार जेजूशी या, देवाशी या, तो आमकां बरी कोत्तालो. हो आमचो भरवासो, हो भरवासो आमी केन्नाच सोडूंक फावना. दुसरें वाचो, भाग्यवंत पावलो खरीदकारांक बरयल्ली चीट, तो आपूण खरीद भाशेन आख्या आपल्या जिवितान कितें केलें सांगता. शुभवर्तमाना खातीर सोगटांक सोगड जावंक तो पावल्लो. फकत देवाचें उतर पदगडचें, एक जबाबदारी वडकून घेवन देवाचें उतर पदगडचे खातीर खर्चलो आनी जीव पासून ताणें दिलो. आनी ताका लागून तो म्हणटा, होय शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव कोत्ता. जेजू ख्रिस्त म्हाका मेळ्ळा, तो जेजू ख्रिस्त म्हाका न्हय, हांव दुसऱ्यांक दिवंक वावुरता. कितले बरें तो म्हणटा, म्हजी जिवीत जेजू बरोबर हांवें खुर्सार किरायलां, आतां जियेता तो हांव न्हय, पूण जेजू ख्रिस्त म्हजे सवें जियेता. म्हाका बाबा बरी न्हू, आयज आमी आनीक एक वस्तूचेर नदर घालुया. आयचें शुभ वर्तमान पयलेच वडी आमी पळयलें जाल्यार
देवस्थानातलो भायर सरून जाकोबान जिवान सांगता जेजू सामको शिमाव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो म्हणटा. आयज तो शिमाव आनी आंद्रेच्या घरा गेला, शिमावच्या घरा गेला, आंद्रेच्या घरा गेला, तांच्या घरा तो गेलो. आनी दुसरी वड आमकां शिमावाची सासू जोरान नातुंडार पडलोली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामर्श करूंक लागली. सत म्हटल्यार आमकां पवित्र पुस्तक सांगता शिमांक सासूमाय आसली. सायमन हॅड अ मदर इन लॉ, सासूमाय आसली. आतां सासूमाय आसली जाल्यार ताका बायल आसूंक जाय, पूण आख्या पवित्र पुस्तकांत आमी पडत जाल्यार खंयच आमकां ताका बायल आसली म्हूण खबर ना, बायलेची कांय खबर मेळना. सासूमाय आसली ओय, तो घरा गेला आनी सासूमाय तांगेर आसली हें गोवून येता. कित्याक तर जेजू शिमाव आनी आंद्रेच्या घरा गेला, दोगूय भाव ते. आनी आमी जाणो शिमावच्या घरांत व्हडली बाजिल्लीक आयिल्ली आसा थंयचो. हय थंय गेला तो हय. आनी पयत पुस्तकांत आमकां एके एक कडेन आमकां कोणाक मेवला जाल्यार म्हाका खबर ना, एके एक कडेन शिव वर्तमानांत आमकां पेजूची बायलेची खबर मेळना. पूण आमकां एके कडेन भाग्यवंत पावलो करीतकारांक बरोवन अशें सांगता 1 Corinthians 9:4-5 एकेच कडेन आमकां अशें मेवता. हय म्हजी परिक्षा करूंक सोदता तांकां म्हजो जबाब. ताची जायते भाशेन परिक्षा केल्ली. म्हजी परिक्षा करूंक सोदता तांकां म्हजो जबाब. जेवच्याक आनी पियेवच्याक आमकां हक ना, जेवच्याक आनी पियेवच्याक आमकां हक ना. हेर धरदूत आनी सोमियाचे भाव आनी केफास हो पेद्रो म्हणटा तो केफास कोत्ता तशें आमचे बरी एक भावार्थी बायल आमी व्हरूंक जायना. हेर धरदूत आनी सोमियाचे भाव आनी केफास कोत्ता तशें आमची बरी एक भावार्थी बायल आमी व्हरूंक जायना. म्हणटकच केफास हो तो पेद्रू आपले बायलेक सांगाता वत्तालो आदल्या घुमता. तो वत्ता तसो एक भावार्थी बायल, ती बेश्टी बायल न्हय, भावार्थी बायल. तो आपल्या सांगाता वत्तालो कडेन ताकाय प्रवचन कर, पूण ताका बायले आमी व्हरूंक जायना म्हण सांगता. एक सत उक्तें करता की पेद्रूची बायल आसली, पूण पयत पुस्तकान कांय आमकां दुसरे कडेन मेळना. हय मेन्शन केल्लें मेळना. एक फाकी बरोवपी म्हणटा कितले फोटो पासून सोदले हांवें पेद्रू आनी ताची बायल, सोदल्या उपरांत लॉट ऑफ रिसर्च ओन्ली एकूच मेवले. हय आनी एक पुस्तक आसा, एक आनी एक पुस्तक कॅथलीन ग्लॅव्हिस हिणें बरयलां. हय फिक्शन तें, नॉट रियल फिक्शन. हय आनी ताचें नांव म्हणल्यार द फिशरमॅन्स वायफ, द फिशरमॅन्स वायफ. आनी तशें आसा तिचो द गॉस्पल अकॉर्डींग टू सेंट पिटर्स स्पाउस, द गॉस्पल अकॉर्डींग टू सेंट पिटर्स स्पाउस. इट इज अ फिक्शन. हय तें बरयलां फाकी कॅथलीन ग्लॅव्हिस हाणें, गॉस्पल अकॉर्डींग टू सेंट पिटर्स वायफ स्पाउस. आमी म्हणटा मार्कू परमणे जिजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान, मातेवा परमणे, जिवावा परमणे, लुका परमणे हें म्हणटा. ही वस्तुरी म्हणटा, ही बरोवपी म्हणटा हय भाग्यवंत पेद्रूचे बायले परमणे हें शिव वर्तमान बरी खबर. आनी हांव म्हणटालो आसलो जो तो तिने हें कसलें पुस्तक बरयलें ताचो अनुभव सांगून जेजू क्रिस्ताक आपल्या पोती सांगाता. जेजू सांगाता भोंवल्लो तो आपोस्तलांचो शिसाचो अनुभव सांगून ताणें ही कथा बरयल्ली, कितलें बरें जावचें नासलें काय. पूण एक सद म्हणल्यार हय हें आमकां कमून येता. कितें पेजू बायल आसली, सासूमाय आसली. हय आनी एक भावार्थी वस्तू ताच्या नांवा पासून मिरियम म्हूण दिल्लें आसा त्या ऑथरान फिक्शनान. मगर पळोवपा पडली न्हू शिमावची सासूमाय बरी जातूच रोखडीच तांचो परामर्श करूंक लागता. म्हणजे कितें दाखयता, आपलें चिंतिना दुसऱ्यांचें चिंता. जो मनीस जेजू क्रिस्ताक भोंवता तो आपणाचें चिंतिना दुसऱ्यांचें चिंता. आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ आमी जागयता, खोलायता, समजूंक वावुरता, आमचो भावार्थ आमी जिवंक वावुरता, समर्मूंक वावुरता, आनी तोच भावार्थ आमी परगटूंक जाय हें आमी जाणा. आनी हाका लागून दोतोनींत हो भावार्थ आमकां पयलो मेळटा. आवय बापाय उद्देशी ती पयली फस्ट कॅथिकिसा द मदर अँड फादर द पेरंट्स म्हणटा आमी. आनी हे पॅन्डेमिकान आमकां जायतो सोयीक मेळ्ळा, सोयीक मेळ्ळा आमचो बाबार्थ जागोवंक, आमचो बाबार्थ खोलावूंक, आमचो बाबार्थ फामील कशी समरंभ. ताका लागून प्रेय सर्वीस आयल्या तेन्ना घडये जायत्यो आमी पॅन्डेमिकान आमी ती मागणी सांगाता कुटुंबान आमी केलां.
आमकां मिसा घेवंक मेळना, टी वी बी यूट्यूब पळोवन आमी खेळीत भशेन मिसान जाता ते भशेन वांटो घेवंक स्पिरिच्युअल कम्युनियन आमी केला. सांगता एकठांय फॅमिली काम तीस मागणी आमी करता. आमच्या भुरग्यांक आमी दोतोन दुसरे वस्तू आमी शिकयल्यात शिकयता हांव. आनी ह्या उदेशी एका कुटुंबांत आमची कुटुंबां भावार्थाची करूंक हो कार्ड आनी हो पॅन्डेमीक आमकां एक आधार सहकार जाला. ब्लेसींग इन दीस गायस. ताका लागून जायती फॅमिलींनी एक साथ भितर सरला, भावपण भितर सरला, भावार्थ घट जाला. मगर बाबा बरी न्हू, आयज आमी देवाक दिनवासूया. पयले सुवातेर आमच्या भावार्था खातीर आमचो भावार्थ न्ही आयचो कालचो, पूण भाग्यवंत फ्रांसिस शावेर आसा आमी म्हणटा. हांव आमची इगोज 300 वर्सां आमी समरमली, थोडी वर्सां फाटी म्हणटकूच आमची जायतो पन्न आमचो भावार्थ. हो भावार्थ आवय बापाय शेपाय शेमाय उदेशी आमकां मेळ्ळा, आमी सांबाळला, आमी सांबाळूंक जाय. आनी आमचो भावार्थ जाता तितलो दिसता दिसपटी आमी तो कोलावूंक जाय. आनी हो भावार्थाची गोवा आमी दिवंक जाय. आमचो भावार्थ आनी भावार्थाची स्वतां स्वत मानता म्हणटा तेतून आमकां मेवता. स्वत मानता तितून बारा स्वतां आमकां मेवतात. ती आमी नियाळुया, आमचो भावार्थ जागोवया, भावार्थ आमी खोलावया, भावार्थ आमी समरंबुया, आनी भावार्थाचे पोरगोट्टार आमी जावया. भुरग्यांक सगळें दिताना भावार्थ दिवचो. आनी ह्या उदेशी जे सुरवेक हांव म्हणटालो, जेजू आमचे सवे आकारून येवं दी. जेजू आमच्या कुटुंबांत आतां कुटुंबाच्या जर एका वांगड्या सवे हो जेजू आकारून येवं दी. आनी जेजूचे शिकोवणे परमणे आमचे जिवीत मांडून आमचे कुटुंब जेजूचे आकारणेंत फुडें वेतले जावं दी. हेच करूंक देवाचो आधार, देवाची कृपा आमकां मागतना जाते पण आमी चुकल्या. फुडल्या जिवितान सारकें पावल मारूंक, जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार सैतानाचे झुजूंक आयलो, ताचें जैत मेळून हेच भाशेन आमकां पातकांतली वायटांतली सोडयल्यान आतां आमी पातकांतली सुटलोली कशी, जेजू क्रिस्तान सोडयल्ली बाबणा कशी जिवंक देवाचो आधार कृपा मागतना आमचें जिवीत अदीक देवाक मानतात असले. आनी तीन वस्तू आमी करुया. आमचो भावार्थ आमी जाता ते भाशेन जावं, देवाचें उतर परगट जाता तेन्ना जावं, देवाचें उतर वाचून जावं, दोतोरची पुस्तकां आसात, कॅथेकिझम जाय, कॅथलीक चर्च आनी दुसरी शिकोवण तातूंत आमी आमचो भावार्थ आमी जाता तितलो खोलावूंक आनी शिकूंक. आमचो भावार्थ आमी समरंबेन बरे भाशेन वांटो घेवन तो समरंबूंक. आनी तिसरी वस्त म्हणल्यार आमचो भावार्थ दुसऱ्यांक परगटपाची जबाबदारी आमच्या बऱ्या जिविता उदेशी जिविताची देखी उदेशी. हेंच करून देवाचो आदार आनी कृपा आमकां मागुया. सगळी बिरावया. आमचो बाबा सुबे माझा उचारून सगळ्यांनी म्हणचे, सत मानता देवाक, सर्वदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या अरोष्टाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया. तो पवित आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो, आंकवार मारी थान जल्मलो, पोस पिला त्या काल ताणें कोस सोसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्पद्वेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवितात्म्याक, कॅथोलीक पवित्रसभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भक्तने, कुडीचें जिवनपण, सासणाचे जिवी. आमी आमची थोडी मागणी बापड्यान आमी घालतना एकेका मागण्या फाटल्यान जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका म्हणया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचो पाप साहेब भिस्म साहेब यादनीक तशेंच मोटवाशी आपले क्रिस्ती पोर्जेचो भावार्थ वाडोवंक जबाबदारेन वावुरतात. तांच्या वावरांत तांकां आडकडी येतात तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आधार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी पोर्जेक फावो त्यो सवलत्यो मेळोवन दिवंक, अदीक करून ह्या संकश्टाच्या वेळार गरजेवंतांक आधार दिवंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आवय बापायन आनी ह्या वडिलांनी आपली जबाबदारी वडकून घेवन आपल्या भुरग्यांक जेजूची वडोवंक दिवंक, तशेंच बऱ्या तत्वांनी वाडोवंक भार घेतल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. कोवीड-19 ही पिडा भोगतल्यांक पिकोवणी फावो जावं, आमकां सगळ्यांक हे पिडेंतली सांबाळ म्हूण आनी ही पिडा बेगीनूच नपयत जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. भोव मोगाड बापा, आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे पुण्यांत आमी दवरल्यान तुजी कशी जाल्या ती शर्ती पावय. आमचो बाबात आमी खोलावंक, आमचो बाबात आमी जिवंक, आमचो बाबात आमी समोर मोग आनी तो परगटूंक
आमकां आदार दी, आमकां करपा दी, हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सद पदवेदात देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. मगर बापा आमच्या रोसणारा हो उंडो आनी धाका सरो बदलून जिजूचें मांसाचो गोत करून आमकां दी. हे परी आमचे असोक्त कुडीच्या पसणाक तुमी दिलाय तेंचें म्हूण आमच्या वत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वीस पो तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी न्ही सर्वेस परताय उबारता. सर्वीस पराक आमच्या देवाक दिनवासया. ओय वशे आमी करूंक पावो. सर्वीस परा पवित्र बापा सर्पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर्व कडेन सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोल नवो जिवीत नवें. आपल्या कोसना मरणा वरवीं सळली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमां सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देदुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पापा खरोच तूं पवीत. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून निधिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयाची जो क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कुशीन कस्मरण ससंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें
तुम्ही समेस्त घेयात आणि आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासनीक कराराची हेरकत पदकाचें बक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशां पासत ते वारतले हे म्हज्या उगडासा कर. ताचो गुड बरगो टोया सोम्या जेजू आमी ओडोकाता आनी एकाची द्रे पियेता तीदले पाके तो भोय बवाने सो आमी तुझे मोरा खोरगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल तुका समर्पित तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शिवतल्या मात समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराक हे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भगवंत बापा फिलिपनेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमच्या भावा भनीची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसडीत मुखा मोल पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत सुचय भाग्यवंत धरून दिता आनी सरकारी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एक मनान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या जिविताच्या दरेका करण्या वरवीं आमच्या उलोवपा वरवीं आमच्या बेसा वरवीं जशे त्या तरणाट्यान आपलो वावर बरे भशेन करून बाबार्थ परगटलो आमच्या जिवितान तेंच करूंक आमचो बाबार्थ आमी खोलावूंक आमचो बाबार्थ आमी शिकूंक आमचो बाबार्थ आमी समारंभूंक आनी तो उतरां कोन्यांतल्यान परगटूंक देवाचो आदार मागून जेजू शिकयल्ले मागणें म्हणया. आमच्या बाबा सर्वीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघस आनी आमकां ताळलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वीस परस सर वायटांतली कोवीड 19 हे पिडेंतली आनी ह्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडाराचे जो क्रिस्तच्या येण्याक आमी बर वशनात रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोदपी आनी मोय मातुची सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरपुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाने तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय रातवर चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आपलें चिंतिनासतना आपलो विसव कुशीन दवरून देवाचें उतर परगटूंक भोंवलो आनी दुसऱ्याचो बाबा घट केल्लो जेजू आपडे आसा
आमच्या काळसांत येता, आमचोच बाबाट घोट कोत्ता आनी दुसऱ्याचो बाबाट घोट करूंक आमकां पाठयता। ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती, तशें जेवणाक पयली सगळीं आमी सुभागी। सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली। प्रार्थुया। देवा आमचे बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालचींत तुवें आमकां वांटो दिलाय, चिजू सवय आमकां एक करून आमचे जिवीत संवसाराचे सडवणे खातीर सुफळ कर, होच जावं आमचो संतोश। हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन। मातशी बसया। मगार बाबा भयणीनो, फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत आमी आसा आनी हे भाशेन ह्या दिसांनी आमची मिसां समुदाय प्रमाणे जातली। ज्या मिसां आमी प्रोग्रामांत घातलेली आसा त्या प्रमाणे ती ती मिसां, आनी तेन्ना तुमकां सोयीक मेळटा येवचे मिसांत वांटो घेवचो, कायदो ना। पूण तरी आसतना सगळ्याक आमी भोंवता, सगळें आमी कोत्ता। थोड्याचे आडकोड मिसाक येवंकूच आडकोड जाता, आनी कित्याक आडकोड जायना? मिसाक येवची, बरे भाशेन वांटो घेवचो, कायदो ना। पूण मोगान येवचें, देवाचो आशिर्वाद सदांच तुमचेर आसतलो। पी पी सी वांगड्याची आज जमा जातली 4:00।
सगल्या वांगड्यांनी सुखयन आसतना येवचें. तशेंच आमची स्कॉल आसा सेंट मेरीज हाय स्कूल, ते एडमिशन्स ओपन जाल्ली आसात. नर्सरी के जी वन, के जी टू. हय, ऑफीस टायमींग आमचो 9:30 to 12:30. पाकिस्तानीन खबर बोर्डार घातलेली आसा, लग्न एडमिशन घेवंक जाय, येवचें आनी एडमिशन करचें म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वीस पद तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदविता देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमचो बाबार जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचो उपकार. जुया बोदो जुया कोता जुयोदयता तुयावे तुका पोरगोटो तुय पीती तुझी नावारो सर्वेस पोरा देवा देवा मोचा कृपेचो आदा दिऊन आदा दिऊन तुझो दुर्भर्गो नारकू